like, subscribe, and get notified. While rainy season may be pleasant for some, too fun and frolic, it brings lot of distress to shop owners at the Margao Gandhi market due to failure of the Margao Municipal Council for failing to properly desilt the drain. This has led to severe flooding of their shops. The daily bread of 10 to 15 shopkeepers has been affected since customers refused to visit their shops since the flooring is flooded since 20th May, causing tremendous loss of business. Many of these shopkeepers are senior citizens with health issues who cannot afford to keep the shops closed. Shopkeeper Anil Kalekar tells his cup of woes. The gutters are choked and not cleaned by the Margao municipality over the last 12 years, shopkeepers allege. पहिला पाऊस पडलेला 20 तारखेक तेन्ना रातचे 9 वरांचे उदक येवपाक अंदाज चालले तें अजूनपर्यंत उदक थांबना. आतां 21 तारखेक पायपलायन उदक भायर काडटा. 20 तारखेक येपार सगळो भिजला. तो घरा कडेन व्हरोन हांवें सगळो घातला. कित्याक सांगता पेड्ड्यार जालो जाल्यार आनी हे न्ही, पूण आनी कांय उपाय ना. म्हणटकूच आतां हे पळय कितली जाली ती क्लियर जावपाक जाय बेगीन, नाल्यार भाडो जायना. हांव अस्थमाचो मनीस, म्हाका चड टकालस घेवपाक जायना. पूण कितें करतलो, हांगा बंद दवरलें जाय जाल्यार आनी उदक वाडटा. जाता तितलें बेगीन क्लियर करपाक जाय न्ही. पूण आतां कित्या खातीर जाला? चंबरां कितें भरिल्ल्या? मेन म्हटल्यार गटार पळय आसा न्ही, हय ते बंद आसा. ते गटार ओपन केल्या शिवाय हें उदक भायर सरपाचें ना. तें उदक गटार ओपन करून उदक भायर तेन्नाच हें उदक सकयल देंवतलें. पूण क्लीन करूं ना म्हणटा तो. ना क्लीन कांय करूं ना, अजून कांय ना. 10-12 वर्सां जाले क्लीन करून आले. पयलीं आनी एकदां येयल्लें उदक तेन्ना इतलें येवंक नासलें. तेन्ना ते गटार ओपन करून सगळे ते बाटल्यो प्लास्टिकाच्यो जावं नुस्तें बसून आहा भितर ते गटार ओपन करून त्यांनी क्लीन केल्ले. पण तेज्या नंतर आतां हे पयर पावस पडला पयली 20 तारखेक तेन्नाच्यान हें अजून पर्यंत कांयच हें घेवंक ना. ते आतां कितें आसा ते बेगीन जर केलें जाय. वेपारी सगळ्याचो भिजला, म्हाजोय भिजला, हेजो सायडीचो आहा तेगेलोय भिजला. ते सायडीच्यान चड कितें आसा ह्या वटेन आनी ह्या वटेन चड उदक अशें देंवोन येता. टोटल 20 शॉपां समोर पडल्या तुमगेली. ही कंप्लीट आनी ते थंय बी बुडला. आं फाटल्यान थंय वचून हें घ्या. 20 तारखेच्यान हे उदकाचे प्रॉब्लेम स्टार्ट जाला. पावस भरपूर पडला. एक दुसऱ्याचेर उदक भरतना आमकां तेंच्यानी कॉल करून सांगला की उदक भरता. आमी येवन उदक माल वयर काडटा. मातशें उरला नाल्यार आमगे सगळे कपडे भिजताले. आनी पूण आतां तुमगेले थोडे पूण स्टार्टिंगे तुमकां लॉस जाला. मातशें लॉस जाला, ते सोड लॉस जाला. आतां तरी आमकां प्रॉब्लेम जाता हे गटराचे. तुमी बाजारान गटर साफ करनाले कशें जातलें? हे केन्नाच जावना. 10 वर्सान दिसता म्हाका इतले प्रॉब्लेम जाला. तुमी एटलिस्ट मातशें तरी कामगारां लावन मातशें क्लीन तरी दवरा गटरां. पूण म्युनिसिपालिटीन अजुनूय काम करूं ना म्हणटा तुमी ह्या वटेंतले. ही आमी पळोवना. आमी ल्हानच्यान व्हड जाला हांगा, केन्ना पळोवना हें काम केलां तें. करा न्हू तुमी. बाजारान तुमी करना. लोक फूल गांवाचे लोक येता हांगा बाजारान. ते कितें म्हणटा शॉपान येवन सांगता आरे तुमच्या शॉपान उदक भरला, हे कितें रे काय सांगना. कितें हे करतले आमी तांकां कितें सांगू? बाजारान अशें जालें जाल्यार भायर कितें जातलें?